Adi abul mikata. Two, one, go. As Isaac's parents and Isaac's grandparents are celebrating their wedding anniversary. So on a countdown of 3, 2, 1. Congratulations and celebration. We want to tell everyone that you're in love with me. Congratulations and celebration. I want the world to know how happy as can be. Who would believe that I could be happy and content too? I used to think that happiness had to be great. But that was in the bad old days. Walk into my heart. Congratulations and celebration. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. I was a I have my cousin. I have my All three in one. all the way from Bombay. All the way from Hi, so many cakes are there. Joseph, He is my cousin. Countdown of 3. We go again on a countdown of 3, 2, 1. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगाच्या बापा, तुझ्याच योजनेप्रमाणे आज व्हडलो खुशेचो दीस आमी सगळीं समोर आमता. आणि तो म्हणल्यार मारियो आणि अंजूच्या काजाराचो दीस. तेच भाशेन विक्टोरिया आणि इग्नेशियस ह्यांच्याय काजाराचो दीस. आणि खरेंच म्हळ्यार व्हड खुशेचो दीस तांच्या चेड्याचो इजाकाचो धनिया जेजू. आणि जायतीं वर्सां तांणी हें काजारे जिवीत अनुभवलें. एकामेकाच्या मोगान ती रावली. तुज्याच कृपेन आणि पवित्र आत्म्याच्या बळान हें काजारी जिवीत तांणी सारलें. जेजू मोगाला सदांच तूं तांच्या सांगाताक राव. तांचो घराबो तुज्या कृपेन आनी फळांनी भर. पिडेंतली रोगांतली जायत्या आडखळी येता तेन्ना तूं तांच्या सांगाताक राव. आनी हो घराबो सदांच खुशालकायेन एकामेकाच्या मोगाचो एकामेकाक सदांच सोसून घेता तसलो आनी एकामेकाच्या कृपेन आनी मोगान भरलेलो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. तेच भशेन ह्या आमच्या धाकटुल्या बाबाकूय आमी तुज्या हातान घालता जेजू. बापानूच ताका ह्या संवसारांत हाडलोय आनी आज ताका 2 वर्सां भरतात. बापा मोगाला ह्या आमच्या सुपुल्ल्या सांबाळ. ताका गिन्यानान भर. ताका बरी भलायकी दी. बरो भुरगो ताका कर. एकामेकाच्या मोगान माय पायच्या आदारान माय पाय कितें सांगता तसलें आयकूंक ताका कृपा दी. आनी सदांच ताजी बरे भाशेन वाड जावंक ह्या संवसारांत बरे भाशेन खुशालकायेन भाव भयणाच्या सांगाता माय पायच्या सांगाता ताच्या नाना नानीच्या सांगाताक रावंक ताका तूं आयतो कर. मोगाला जेजू सदांच तूं त्या भुरग्याच्या सांगाताक राव. तुजो पवित्र आत्मो त्या भुरग्याचेर तशें सगल्यांचेर पाठय. आनी हो घराबो सुखाचो एकामेकाच्या मोगाचो देवाच्या आनी सायबीण मायच्या भावार्थान भरलेलो घराबो कर. आनी सदांच तांकां आयतीं कर तुजो मोग चाकूंक. मागता ह्या घरांतल्या सगळ्या मेलेल्या पासत तांकांय सायबा तुजो आदार दी. आनी तांणी ह्या घराब्या पासत सदांच मागूंक देवा लागीं कृपा दी म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आज ह्या खुशालकायेच्या दिसा हें जेवण तयार केलेलें आसा. हें जेवण तुज्याच आदारान तांणी तयार केलेलें आसा. हें जेवण करतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी हें जेवण सगल्यांक पावसें कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमागरी कृपेन भरलेले सर्वेश्वर तुज्या ताय आसा. वस्तरेमध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू.
भाग्यवंती मये देवाचे माये आम्हा पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा आर्गा तुका सोन्या आर्गा तुका दोन्या आर्गा तुका आता आणि सासरा तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोर्चा तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्या तुवें म्हाका वेचलोय तरी म्हाका फावोले सोन्या म्हाका फावोले तरी म्हाका फावोले सोन्या म्हाका फावोले आर्गा तुका सोन्या आर्गा तुका दोन्या आर्गा तुका आता आणि सासरा लोकांची सुताची आणि पवित्र